Isaiah chapter 44 verse 23. आकासा संतोषान बोब मार, कित्याक सरेस्परान हें केलां. पाताळा व्हडल्यान बोब मार, पर्वतानो, रानानो आनी तांतल्या रुखानो संतोषान बोब मार, कित्याक सरेस्परान जाकोबाक सोडयलां आनी इस्रायेलांत आपली महिमा दाखयल्या. Isaiah chapter 44 verse 24. तुका तुझ्या आवयच्या गर्भांत घडलोलो सर्वेस्पोर, तुजो सोडवोनदार अशें म्हणटा. हांव सर्वेस्पोर सगळ्या वस्तूचो रचणार. हांवें एकल्यान आकाश विस्तारले, हांवें पृथ्वी आकारली, तेन्ना म्हजे सवे कोण आसलो. Psalm chapter 107 verse 20. आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली, तांचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो. Luke chapter 1 verse 37. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. Proverbs chapter 24 verse 10. कष्टांच्या दिसांनी तूं निराशी जाशी जाल्यार तुजे कडेन उणी सकत आसा म्हणयेत. Isaiah chapter 40 verse 29. थकलेल्यांक तो सकत दिता, बोळ नातलेल्यांक तो घटाय दिता. Psalm chapter 91 verse 1 and 2. तो मनीस परमोन्नत देवाच्या आसऱ्यांत रावता आनी सर पदवेदाराच्या सावळेंत वस्ती करता, तो सर्वेस्पराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो आनी तूं म्हजें कोटें, तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. Psalm chapter 1 verse 1, 2 and 3. जो मनीस कोट्याच्या बुदी प्रमाणे चलाना, पातक्यांची वाट धरिना आनी अधर्म्या सांगाता बसाना, बगार सरेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोषता आनी दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता, तो बागी. तो वळत्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी, जो आपल्या काळार फळ दिता आनी तांची पानां केदींच बावनात. ते सगळें ते करता ते सुफळ जाता. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक गरजेवंताक तो ससनाक विसारना, उपळ्या धाकट्याचो बरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. Micah chapter 7 verse 8. म्हज्या वैरिणी म्हजे निर्भाग पळोवन संतोषपरीत जाय नाका. हांव पडली जाल्यारी हांव नव्यान उरतेली, काळोखांत हांव भियेतां जाल्यारी सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड.